दामबाबाचो गुलाल हो मठग्रामस्थ हिंदू सभा हे सादर करतात. बुधवाराक नाल दवरून केणयेल घरा कोमांक तो ब्रेस्तारा हांगा हाडून ब्रेस्तारा साकून हांगा उत्सवाची सुरवात जाता. सोमारा रातची जी पालखी हांगा येवन रावता रामनाथा देवळा मुखार ती आज मंगळाराक जवळ जवळ 3:30 पुजारी तशेंच मठग्रामस्थ देवाचेर गुलाल घालून बाकी सगळे भावीक लोक दामबाबाचे गुलाल घालून हो उत्सव आमी साजरो करतात. ह्या उत्सवाक आतां कितलीं वर्सां जालीं ती खबर ना, पूण हे गुलालाक इतले भावीक उत्सूक आसतात की बाबा गुलाल केन्ना येतलो आनी आमी दामबाबाचे गुलाल केन्ना घालतले हे खातीर वाट पळयतात. अंदू वर्सा ह्या व्हायरसाक लागून हांवें जे लोकां कडेन मागिल्लें की हांव चड गर्दी करनाका म्हणून त्या प्रमाणे आज हांगा दिसता की लोकांनी उतराक मान दिवन हांगा चड गर्दी केल्ली ना. तेन्ना गुलाल जातरीच म्हजी अपेक्षा आसा की हांगा लोकांची गर्दी जावपाचो संभव आसा. तेन्ना हांव लोकां कडेन मागतां की सुशेगादेन दामबाबाचें दर्शन घेवचें. दामबाबाचो शिगमो हो सेलिब्रेट करताले 450 वर्सां जाली, पूण आमी मठग्रामस्थ हिंदू सभा जे मडगांवची ही ह्या वर्सा 106 दामबाबाचो शिगमो सेलिब्रेट करता. शिगमो म्हणजे बुधवारा दिसा आमी हांगा हरडुणे करतात, थंय केणी बाबाचे नाल दवरतात. बिरेस्तार आमी मोठ्या दबाज्यान दामबाबाचो नाल घेवन आमी दामावले येतात. मागीर शुक्रार शेनवार आनी आयतार ह्या दिसांनी भयंकर देवकृत्या आनी एंटरटेनमेंट प्रोग्राम जाता. सोमारा तर भुरग्यांचो जाणट्याचो फॅन्सी ड्रेस प्लस एक ऑर्केस्ट्रा लावणी ऑर्केस्ट्रा जाता. आनी मागीर आज सकाळीं म्हणजे सोमारा सकाळीं आमी दामबाबाची पालखी ती तुमकां हांगा दिसता ती आमी हांगा हाडून स्थायीक करतात. आनी 3:30 आमी मठग्रामस्थ रामनाथ देवळांतल्यान गुलाल घेवन दामबाबाक घालता. हें दामबाबाचें जातकच नेक्स्ट स्टेप आमचें रातचें एक लग्न म्हूण एक फंक्शन जाता, बरें जाता. आनी दुसरे दिसा फाल्यां धुळपेक. आतां ह्या वर्सा एक विचित्र परिस्थिती तयार जाल्या जाका लागून हांगा लोकांचें खूब टेन्शन जाल्लें आसा, तरेतरेच्यो अफवा भायर सरिल्ल्यो आसा. तेन्ना आमी गव्हर्मेंटान सांगिल्ल्या प्रमाणे सगळे प्रिकॉशन्स आमी घेतल्यात. लोकांक आमी सांगलां मास्क घेवन येयात, गर्दी करून येवं नाकात, पालके कडेन आमी गुलाल घालतना चड हें करूं नाकात. हें प्रिकॉशन जे गव्हर्मेंट करता तें आमच्याच बऱ्या लागून करता. म्हणजे आमी तें सगळें प्रिकॉशन घेतलां आनी पुरिल्लें आमी सगळें दामबाबाचेर सोडटात. आमकां प्रसादूय बरो आला आनी आमी शुअर हो शिगमो सगळ्यांत बरो जाता.